गाडी एकटो मनीस ट्रॅक करता, हांव खंय वयता तो बी शिकडो 03 स्विफ्ट घेवन येता तेन्ना वयता तेन्ना भयणीचे बी पाटलाक करता, स्विफ्ट घेवन पाटलाक करता, मागीर थार घेवन पाटलाक करता. मागीर साईश देसाय साईश देसाय आहा पळय, तो जी गाडी घेवन भोवता पळय ती बी गाडी घेवन पाटलाक करता. आनी धर्मेश संगलानीक च्या बायले विचारता हांव कोंकणीन विचारता, एक फ्रिडम फायटर फॅमिलीचो भुरगो विचारता, म्हाका सांग अशें करून तुमी आमची पाटलाक करताय पळय, हो पाटलाक करता पळय, ही स्विफ्ट पळय ट्रॅक करताय, आनी ह्या पंजाबीलो नंबर ट्रॅक जावपा जाय. तुमी खंयच्यान येवन गोंयची फ्रिडम फायटर फॅमिलीक अशे त्रास करता, अशे स्टॉप करताय ही स्विफ्ट. आनी येता तेन्ना वयता तेन्ना सदांच पाटलाक करताय. आनी आमी केन्ना भायर सरताय केन्ना भितर सरताय घरांक तेन्ना आमचे पाटलाक करताय. सो हे कोण मनीस आमच्या घराचेर आमी CCTV लावन दवरले आसा. सो हांव धर्मेश सिंगलानीच्या बायले विचारता, कित्याक तूं शर्मा आनी हो जो पाटलाक करता पळय, ही जी पाटलाक करता पळय ही शर्मा तेमगेलीच फॅमिली कोण तरी मेंबर देल्लीवालो शिकडो आमचो पाटलाक करता. कोंकणीन सांग तुका तुगे ट्रान्सलेट करून सांगू दी. गोंयची फ्रिडम फायटर फॅमिलीच्या भुरग्यांक हॅरेस करताय पळय, किडनॅपींग करपाची प्लॅनिंग आहा दिसता. हांव गोंयची CMा विचारता, हे पळय आमकां अशी हॅरेस करताय. सो हांव ही शिकड्या गाडी मातशी विचारता, कित्याक आमकां खंय मान उडयता ते पळय. ही स्विफ्ट पाटलाक करता आमचे गोंयच्या CMान सांगचें आनी मिडियान बी सांगचें. आमकां हेल्प मागपाक गेल्यार हेल्प दिना. हो कोण, हो पंजाबी येवन गोंयची भुरग्याच्या काणकोणच्या फ्रिडम फायटर फॅमिलीचे पाटलाक करता. रिजन कितें विचारपा अधिकार ना? आमकां मान उडोवपा शकता. हांव हायकोर्टाक 2 केसी चलयता हायकोर्टाक. मागीर धर्मेशा एक संगलानी एक केस चलयता, मागीर फॅमिली एक चलयता हायकोर्टाक. सो सांगचें ही जी स्विफ्ट आहा पळय जी आमचे पाटलाक करता पळय, आनी चाळोवन बी दाखयता ती, चाळोवन दाखयताय कोण ते पाटलाक करताय, कित्याक पाटलाक करताय. धर्मेशा मिसेसीचो फोन टॅप करपा जाय आनी हो कोण येता तो तुमकां कळोंक जाय. म्हाज्यान कंप्लेन करपा जाताली, पयलीं तुमकां सांगता. आनी हांव कोण तो फारांवगा कोण आहा पळय तेजे हे कोण तो कार्लोस फारांव. तुका आसागांव केस याद उरतली न्ही, हावज डॅमोलिशन केस, तेतूक किडनॅपींग जाल्लें. आनी ती केस कसली लँड डिलिंगाची, आनी जशी धर्मेशा आनी आमगे हें चलता पळय सेम तशेंच इश्यू. आनी पळय ही स्विफ्ट पाटलाक करता. कार्लोस फारांवा विचारांवाय दाखयता की कितें चल्लां कितें. आमी हायकोर्टाक केसी चलयताय काय चलयना ते मातशें पळय मरे, थिंगा बोर्डार पळय मरे. आनी हे पाटलाक करताय पळय, डेली हॅरेसमेंट चलता सारकें. आमी घराच्या भायर सरता मागीर सेल म्हणल्यार हॅक करून दवरली आसा. सो सांगचें कितें करपा तें. हांव गोंयची CMा कडेन उलो मारतां. हो जो शिकडो आहा पळय तो आमगे पाटलाक कित्याक करता, फ्रिडम फायटर फॅमिलीचो पाटलाक कित्याक करता तें सांग दाखयता. आनी फारांवाको बी विचार दाखयता, कार्लोसा बी विचार दाखयता. आमकां किडनॅप बी करून व्हरपा बी ना मरे, हो कार्लोसा विचारता. सो कितें करपाचें. अरे तुमकां जालें कितें. तुमकां जाय तशी ऑर्डरी पास करताय, कित्याक हें करताय, सिवील कोर्ट मॅटर घर आसता तेन्ना घर उडयताय, कितें करताय तें सांगाय दाखयता. ही स्विफ्ट आमची पाटलाक करता. आनी हेणी तारीर ह्या शिकड्यान तारीर कोणालें रेस्टॉरंट भाड्याक घेतला, हॉटेल भाड्याक घेतला तें पळयाय दाखयता. खंय केन्ना येता, कितले टायमाचेर येता तो. हो भायली येवन आमकां मान उडोवपाचो प्लॅनिंग ना मरे. हिंगा उरताय ते. आनी आमच्या घरांत कितें कितें एक्टिविटी जाता पळय आमी उलयताय पळय तितले तेमकां आयकता. सो तेमी घरांत कितें कितें बग लावन दवरला आमकां खबर ना, आनी केन्ना लावन दवरला ते. सो म्हाज्या सेफ्टीचे विचारता, आमकां सेफ्टी ना. सो अशें करून जर तो पाटलाक करता धर्मेशा कोण हो देल्लीवालो, तो देल्लीवाले आमकां कितें आसा. आमी कितें करपाचें, खंय जस्टीस मागपाची.
जस्टीस मागला थिंग चॅकाचे सिग्नेचर आहा पळय 25 लाख काडले तेजेर कांय इन्क्वायरी करनाय ते कित्याक खबर ना आमकां. आनी हेजेर हिंगा श्रमधामाच्या स्टेजीचेर वचोन पयशे दिता धर्मेश संघानी. सो म्हाजी सेफ्टी खातीर हांव उलयतां कितें करपा तें सांगाय दाखयता. धर्मेशाचें चड जालें न्ही 40 लाखाची केस घालता 3.5 कोटी ऑफर करता ब्लॅक मनी. तशें जाल्यार आमी कितें करपाचें फ्रिडम फायटर फॅमिलीन कितें करपाचें. म्हाका एक खरें तर म्हाका जाल्यार आतां जाल्यार म्हाका भंय दिसला म्हाका गन जाय. खरें तर म्हाका गन जाय. हेजे पयलीं आमच्या घरा एक्सप्लोजीव म्हणल्यार घातले आनी आमगे हे एडवोकेट कोण आसलो तो पळया दाखयता BJPचो स्पोक्स पर्सन ताका म्हणल्यार विचारता आमची लायफ कितली रिस्कां आहा ती. अश्वाक भिंगरे असली गुंड म्हणल्यार हाडले आमकां मारपाक. कितें करपाचें. ज्या मनशान एक्सप्लोजीव घातले पळय घरांक ते मनीस सेल एग्रीमेंटाक एज अ विटनेस म्हूण आसा ह्या प्रॉपर्टीच्या. हें कितें हें खंय तरी प्रेशरायज करून हें केल्लें 3.5 कोटी खंय 3.5 कोटी म्हणल्यार खंय जालें. चिंताय दाखयता आमकां सेफ्टी जाय ह्या धर्मेश संघानी कडेच्यान आनी तो कोण देल्लीवालो कोण आहा पळय शिकडो तेजे कडेच्यान. तेगे मातशें फेस कटाचो मातसो फोटो बी घेय दाखयता. फाल्यां ताणें केस काडले मागीर कांयच कळपाना कित्याक तो गोंयकार न्ही कोण तो शिकडी येवन भोंवता तो आनी कितें येता कोणागेर येता कितें येता तें पळय दाखयता. ह्या रुबी रेजिडेन्सीचें कनेक्शन तेमगे सयरीच आसा तो एकटो. सो म्हाजी लायफ रिस्कां आसा ताका लागून हो व्हिडियो म्हाज्या फॅमिली खातीर आनी ते पाटलाग करता तुमकां दाखयलें आहा कशें करून पाटलाग करता ते चिंत दाखयता. आनी म्हाजी सिवील कोर्ट मॅटर घर वडयताय आनी सोशल मिडियाचेर केसी घालताय तशें जाल्यार हाका अरेस्ट करपा न्ही तशें जाल्यार धर्मेश संघानीक आतां मिसेसीक बी व्हराय दाखयता आनी सांगाय दाखयता हे सिवील कोर्ट मॅटर घर वडयता आनी तूं नाका आसले केसी घालताय काय म्हूण. ते तूं तुमचेर कितें इन्क्वायरी जावपा जाय ती पळय दाखयता. कोर्ट मॅटर घर वडयताय तुमी कितें करपाचें. खंय जस्टीस मागपाची. कितें करपाचें सांगलें दाखयता कितें करपाचें हांगा असलें. हे पळय हें ब्लॅकमेल हें चलता तें ब्लॅकमेल. कोण ब्लॅकमेल करता हो करता काय राणी करता तें आमकां खबर ना. सगळें दिल्लीवालें हाडून पळय आमकां त्रास केला. आनी आमगेआनी हेगे धर्मेशा हें कांय नासलें. आमगेआनी कितें आसलें हे लिंडना आसलें गोंयकारां आसलें ह्या भायल्यान आसलें कितें आहा तें. रेक्टिफिकेशन डीड मारनासतना कितें कितें करताय पळय तें आमकां खबर दाखयता. आनी प्रॉपर्टीचेर सिग्नेचर नासतना सेल डिडाचेर सिग्नेचर नासतना MC 114 नांवां पडटाय पळय दाखयता. कितें करपाचें हांवें सांग दाखयता. हे पाटलाग करताय कित्याक. सिवील कोर्ट मॅटर घर उडयता आनी हे पाटलाग करता मान उडोवपाचो प्लॅनिंग कितें आहा. सो कितें कितें करता तें पळय दाखयता आनी कसली कसली भाशेन आमकां त्रास करता तें चिंताय दाखयता. बरें.